Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आज आम्ही हांगासर एकठांय जाल्या. Amen. म्हाका आनी तुमकां आराधन केल्ल्या म्हाका आनी तुमकां रखच्या सांबाळच्या रसल्या देवाक आराधन करचे खातीर आमचे नांव कांड हांगासर आमकां आपणे दिला. त्या देखून जिवंत देवाक आमी आराधन करचे खातीर आमकांच आमी ताचे अधीन करया. हप्त्याचो पयलो दीस क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाचो दीस, 100 दिसाच्या वावराचो आशिर्वाद जोडचो दीस, देवान विशव घेतलो दीस, देवाची आशिर्वादां पळोवचो दीस, देवाची महिमा पळोवचो दीस, देवाची पुनर्जिवंतपणाची सकत पळोवचो दीस, पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जिवचो दीस, पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जिवचो दीस, तो आयचो दीस जावन आसा. ताका देखून आमकांच आमी ताच्या अधीन करया, ताचो आदार आमी मागया. मुखल्या 100 दिसांनी 100 दिसाच्या वावरांत देवान आमकां राखच्या खातीर, 100 दिसाच्या वावरांत देवान आमकां राखल्या खातीर ताका आमी आर्गां दिवया आनी मुखार राखच्या खातीर ताचो आदार आमी मागया. ह्या 100 दिसांनी जियोवच्या देवार उलोवच्या खातीर आमी मागया आनी आराधन करता आसतना देवाची महिमा ताणें दाखयची, तो जिवंत देव म्हूण ताणें दाखयचे. हर एक आराधन करतना आमकां आमच्या जिवितांतलो हर एक काळोख नपय जायचे. इस्रायलचो देव ताचे सुतयेचेर तो जियेता म्हणून देवान दाखोवन दिवचे आनी आमी आराधन करचो देव तो स्वताचो देव, तो हर एका घडीत मोग करचो देव, हर एका घडीत बक्षुचो देव म्हणून सगळ्या मनशा कळून जाण जायचे. त्या देखून आमी आराधन केल्ल्या वरवीं स्तुती केल्ल्या वरवीं खरी आशिर्वादां कसलें समाधान आमच्या जिवितांत ते पळोवंक मेळटा. ते हर एका मनशांनी जाण जावचे खातीर आमकांच आमी ताचे अधीन करया आनी ताचो आदार आमी मागया. आदार मागच्या पयलीं आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सान्याचो आमी उडास करया. आमकां दुखयलेसो, आमकां अपमान केल्लेसो, आमची निंदा केल्लेसो, तशेंच आमच्या जिवितांत ह्या सगळ्या हप्त्यांत जाण आसून या नेना आसून आमी केल्ली हर एक पातकां आमी वळखून घेया. जेजूच्या नांवान आमी बोगसाणें मागया, अपराधी हंस सोमया म्हूण आमी वळखून घेया आनी क्रिस्ताच्या रक्ता मरिपात देवान दिल्ले आशिर्वाद आमचेर वळखून घेया. क्रिस्ताच्या अमोली रगत आमी केल्या हर एका पातकाचेर आमी वळखून घेया आनी क्रिस्ताच्या रक्तान देवान दिल्लें पवित्रपण करून देवाक आमी उलो मारतना जें कितें देवा कडेन आसा तें आमचें जावं दी म्हूण आमी आदार मागया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. त्याच आंतू आमी देवाचो आदार आमी मागया. आदार म्हाका तूं सोमया, आदार म्हाका तूं सोमया, चिनी म्हजी उजवाडांत जियोंक आदार म्हाका तूं सोमया म्हूण ताचो आदार आमी मागया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah.
उजवडात जिये आधार मकातो सोम्या जिनी मोजी उजवडात जिये आधार मकातो सोम्या कष्टांच्या जागोरांगोड सोम्या पिरमी नावची येतना कष्टांच्या जागोरांगोड सोम्या पिरमी नावची येतना हातून देवा सामानवर सोम्या तुलाची आसा हातून देवा सामानवर सोम्या तुलाची आसा आधार मकातो सोम्या जिये आधार मकातो सोम्या जिनी मोजी उजवडात जिये आधार मकातो सोम्या जिनी मोजी उजवडात जिये आधार मकातो सोम्या मुझे जीवी दरिया सोम्या जिंदो तुझ रक्षक मोजो सदा मुझे जीवी दरिया सोम्या जिंदो तुझ रक्षक मोजो सदा दनाड पणदान मुदल प्राय सोम्या मकसरंग दनाड पणदान मुदल प्राय सोम्या मकसरंग आधार मकातो सोम्या जिये आधार मकातो सोम्या जिनी मोजी उजवडात जिये आधार मकातो सोम्या जिनी मोजी उजवडात जिये आधार मकातो सोम्या ओय सोम्या ह्या संवसारांत हांवें जियेचें जाल्यार समाधानेन भलायके वचोन बॉक्सणाच्या स्पिरितांत हांवें जियेचें जाल्यार तुजो आदार म्हाका जाय तुजे उतार म्हाका जाय तुजो शब्द म्हाका जाय तुजी बसवणी म्हाका जाय तुजे विणे हांव कितेंय करूंक शकना म्हजें जिवीत नंदन जायचें जाल्यार तुमचो म्हजो आदार हांवें कडची मेळटा आशिर्वादी जाय जाल्यार तुमचो म्हजो आदार दुडू आनी बोळ मनशाक धैर्य दिता जाका देवाची भिरांता ताका कांयच उणें Amen. दुडवाचेर विश्वास दवरचो नाका मनशाच्या बोळाचेर विश्वास दवरचो नाका देवाच्या बसवण्याचेर आमी विश्वास दवरया हालेलुया Hallelujah. देवाच्या नांवांचेर आमी विश्वास दवरया हालेलुया Hallelujah. त्याच सोमयाच्या नांवाक गीत गावन आनी एक गीत आमी म्हणया सोमयाचें नांव कितलें वर्तें नांव म्हणलें गीत गावन ताका आमी मान दिवया सोमयाचें नांव
एका घडीतांनी सौम्याक आमी हालेलुया म्हणया कित्याक तो आमच्या मदेगात जिवंत जावन आसा. हालेलुया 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 म्हणटा क्रिस्ताची जिवंतपणाची सकत आमच्या जिवितांत बळटा. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सर्गीच्या राजांत दोनूच शब्द असचे हालेलुया आणि आमेन. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड सर्गीच्या राजांत देवदूत मालगडे दोनूच शब्दांत आराधन करता हालेलुया आणि आमेन. त्यात देवाक परत आमी गीत गावन म्हणया. स्तुतिकर सौम्यांची धन्या देवाची स्तुतिकर रायांची रायांच्या रायाची. ताज्या मुखार आमी खालते जाया दिंबेर पडया समर्पण करया प्रणाम करया कित्याक तो आमकां राखता आनी सांबाळता. जो कोण परमेश्वर देवाच्या आशिरांत रावता आनी सर पदवेदराच्या सावळ्यान बसती करता तो सरेस्परा देवाक म्हणटा तूं म्हजो आस तूं म्हजें कोण. त्या देखून त्या आमचे कोटे जावन असल्या देवाक आमी स्तुतिकर सौम्याची धन्या देवाची म्हणटा आमी मान करया. सगळ्यांक आमी आपया सगळ्यांचो आमी उडास करया. आमकां मेळची ती आशिर्वादां आज तांचेर प्रगट जावं दी. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Give it
आम्ही जियेता जाल्यार क्रिस्तां मारी पात, आम्ही चलता जाल्यार क्रिस्तां मारी पात, आम्ही कितेंय आसां जाल्यार ते आमच्या बळान न्ही, त्या क्रिस्ताच्या बळान. त्या देखून जो म्हणटा जॉन 1:29 पळय देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली. क्रिस्तान काडल्या त्या दिल्ल्या पदकाच्या बॉक्सा मारी पात आज आमी जियेते आसा. आज आमच्या जिवितांत समाधान आसा, आमच्या घरांत समाधान आसा, आमचे थंय समाधान आसा. त्याच क्रिस्ताच्या मानाक आनी एक गीत गावन म्हणया, कृतज्ञता स्तुती हाडू आनी येसुविगे. कळनासतना माघार गाडीतानी देवाक करगंदिया. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्या तुमचे तां देवाक इतलेंच जाय. हर एका घडीतानी देवाक करगंदी. जॉबान दिल्ले बरी, देवान दिलें, देवान वेलें, देवाचें नांव हरसिल्लें जावं. हालेलुया. कितले हांव स्तुती करता गे, तितले हांव आशिर्वादांनी भरता. कितले म्हणजे जिबेर हांव देवाची स्तुती दवरता गे, तितलो हांव देवाच्या कृपेन भरता.
म्हणाली म्हजो जीव सरस्पराची वळवी कथा म्हजो आत्मो म्हज्या तारो कथें संतोश भोगता कित्याक सर शक्तिवंतान विचित्र कामां म्हज्या जिवितांत केल्या सदैव जावं ताचें नांव केदळा हें तुज्या जिबेर दवरलें की सदैव म्हणलें संदेश सर्गीन ताव त्या जिवितांत आयलो हालेलुया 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 त्यास संदेश दिल्ल्या सोम्याक म्हजो राय म्हजो सोमी म्हजो सोडवणदार म्हजो रक्षक म्हण आमी स्विकार करून गीत आमी गावया जेजूस स्वामी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसास जाल्यार आनी ताका मेल्ल्यान तो जिवंत उठयला म्हूण तुज्या काळजांत तूं सतमानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटलें केदळा जेजू म्हजो राय जेजू म्हजो देव म्हूण हांव स्विकार करता त्या जाल्यार म्हज्या जिवितांत देवाची महिमा पळोवंक शकता इतलो वेळ देवाक आमी आराधना केलें ताजें हजरपण भोगलें आतां आमी बसया देवाचे उतार आयकुचे खातीर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया इतलो वेळ आमी देवाक आराधन केलें वा देवाची स्तुती आमी केली आतां ताजे उतार आयकोवचे खातीर एक घडीभर पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया बापा जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या पांयांत आमी येता बापा तुका आमी आराधन केलें तुजी स्तुती आमी केली तुका महिमा दिलें तुजें हजरपण आमी भोगलें आतां तुजो संदेश परगट करूंक तसो पवित्र आत्मो आदार जावं दी मजत करून दी उगडापण दिवं दी आनी म्हज्या तोंडल्याचे हर एक उतार आयकतल्यांक देवातांय परतुचें एक हत्यार जावं दी अशें बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी म्हण जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता आमेन हालेलुया आयचो संदेश देवाक सत मानतल्या मोदें आनी देवाक सत मानिनातल्या मोदें आसो तफावत डिफरन्स
देव कशें देवाक सत मानतल्याक चलयता आनी देवाक सत मानिनातल्याक कशें त्याचो आयचो संदेश दोनां मदें डिफरन्स तें देवान दाखयचें देवाक सत मानतल्या मदें आनी देवाक सत मानिनातल्या मदें आसो तफावत म्हळ्यार भवार्थान जियोवच्या त्या व्यक्ती थंय आनी भवार्थांत जियेनातल्या भवार्थ नातल्ल्या व्यक्ती थंय देवाची महिमा आयचो संदेश हालेलुया तेदून आमी देवाचें उतर वाचून घेवया किर्तनाच्या पुस्तकांत पयलो स्वर 1 तावन 6 वाक्या पर्यंत जो मनीस कोट्याच्या बुदी प्रमाणे चलना पत्क्याची वाट धरिना अधर्म्य संगता बसना बगार सरस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आनी दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता तो बागी तो वळत्या उदका देगे लायिल्ल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां जेदीस भावनात जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता पूण खोटे मनीस तशें न्हय ते वाऱ्याक उबोवन वेतल्या पोला बरी देखून झडतेच्या वेळार खोट्यांक सोना तारो आनी नितिवंताच्या सभेंत पत्क्यांक सोना जागो कित्याक नितिवंताची वाट सरस्पर रखता पूण खोट्याची वाट नासाक वावयता दोन वाटो दोन रितीचे मनीस ह्या संवसारांत आसात देवाक सत मानतले आसात आनी देवाक सत मानिनातलेय आसात आतां देवाक सत मानतले थंय 24 वरां देवाक सत मानून जियेतलो व्यक्ती आनी देवाक सत मानिनासतना आपली सुख शिकतल्या व्यक्ती थंय आसो तफावत देव दाखयता प्रेज गॉड हालेलुया दोगी जाणांचे ब्लेसिंग एकाच रितीचे न्हय देवाक सत मानतले थंय देवान दिवचे ब्लेसिंग वेगळें आनी देवाक सत मानिल्ले थंय देवान दिवचे ब्लेसिंग वेगळें हालेलुया तेदून दोन वाटो दोन व्यक्ती सत मानतलो सत मानिनातलो भवार्थी अनभवार्थी सर्गाक वेतलो आनी अमकोणा वेतलो देवाक सत मानतलो आनी देवसाराक सत मानतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो हांगासर म्हणटा पळय जो मनीस कोट्याच्या बुदी प्रमाणे चलना कोणे कोणे सांगल्या बरें हांवें चलचे न्हय पत्क्याची वाट धरिना आनी अधर्म्य संगता बसना धर्माक देवाच्या उतराक विरोध जाल्ल्या संगतींनी तो बसना तो मात्र देवाची आशिर्वादां पळोवंक शकता आमेन देवाची आशिर्वादां केदळाय बारी स्लो रितीन आमच्या जिवितांत घालतात देवाची आशिर्वादां फास्ट फूड न्ही देवाचे आशिर्वाद स्लो फूड जावन आसा आमेन हालेलुया देवाचे आशिर्वादां हांवें आपणायचे जाल्यार देवाच्या पांयांत हांवें बसों जाय हालेलुया देवाक सतमानचे मनीस आसात देवाक सैतानाक सतमानतले आसात देवाक सतमानतले येवची आशिर्वादां स्लो जावन आसात आनी सैतानाक सतमानतले थंय येवची आशिर्वादां फास्ट जावन आसात प्रेज गॉड हालेलुया तेदून हांगासर पळय जो मनीस कोट्याच्या बुदी प्रमाणे चलना पत्क्याची वाट धरिना
आणि अधर्म सांगता बसना. कोण मनीस खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना. देवाक सत म्हणतलो हांव देवाक सत म्हणटा जाल्यार देवान सांगलें बरें आयकचें. कोणीय कितें सांगता म्हूण हांवें आयकचें न्ही. कोणीय कितें सांगता जाल्यार तें देवाच्या उतरापाचेर आसा की हांवें पळोवचें. तो म्हाका सांगतलो भू सांगतलो कितलेय व्हडलो शिकपी जाल्यारय जावं दी, कितल्या व्हडलो मंतनसो जाल्यारय जावं दी, कितलो व्हडलो म्हाका डॉनर करतलो डोनेशन दितलो जाल्यार जावं दी, तो सांगचे उतार देवान सांगल्या उतराक टॅली जाता जाल्यार मात्र. हालेलुया. म्हळ्यार जो मनीस खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, पत्क्याची वाट धरिना आनी अधर्म्य सांगता बसना. खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे ताणें चलो नजो, देवाचें ब्लेसिंग ताणें पळयचें जाल्यार, देवाची आशीर्वाद ताणें पळयचे जाल्यार, देवाचो हात ताणें पळयचे जाल्यार, देवाची महिमा ताणें पळयचे जाल्यार, खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे ताणें चलो नजो, पत्क्याची वाट धरू नजो आनी अधर्म्य सांगता बसो नजो. कंडिशन, देवाचें कंडिशन. बगार त्या दळा बगार सर्वेश्वराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता, देवाच्या उतरांतय संतोषता आनी दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता तो बगी. कीर्तनकार म्हणटा 115 कीर्तन, सकाळी म्हणें तुमी उठशात, वेळ करून तुम्ही न्हिदोंक वयशात, घाम पिळोवन तुम्ही दिसपट्ट ग्लास जोडशात, सगळें व्यर्थ. म्हजो मोग करतल्यांक हांव निदेन दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाचो मोग करतल्यांक देवाची आशीर्वादां निदेन दी पळोवंक मेळटात. आमेन. हालेलुया. सबार जाण आमकां आशीर्वाद जायचे म्हण गव्हर्मेंट जॉब सोदतात. म्हज्या पुताक एक गव्हर्मेंट जॉब जाय ती. गव्हर्मेंट जॉब मेळ्यार काय जाता, पेन्शन मेळटा. घोव सरल्यार पेन्शन बायलेक येता. घोवाचें काम बायलेक मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हणजे मनशाची चिंता. पूण देवाचो मोग करतल्यांक 1000 तळवे पर्यंत देव ब्लेस करता. निर्गमनाच्या बुकांत आमी पळयता 20व्या अध्यायांत. पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपदेश पाळटल्यांक 1000 पिळगे पर्यंत म्हजी आशीर्वादां हांव ओततलो. आमेन. कोणातय कोण सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता. कोणे सांगलें म्हण तो संतोषना. आनी दीस रात ताचें धर्मशास्त्र तो नियाळटा तो बगी. हालेलुया. तो वळत्या उदका देगे लायिल्ल्या रुखा बरी, जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच बावनात. जे सगळें तो करता तें सफळ जाता. हालेलुया. ताणें काळे हात घालून तो ब्लेस्ड. हनोकाच्या जिवितांत आमी पळया. उत्पत्ती 5వ अध्याय 24 वाक्यांत एक उतर आमी पळया.
हनोकाच्या जिवितांत कशें देव हनोकाक ब्लेस करता. हनोक देवा लागीं प्रीती विश्वासान जिवोन आसतना तो नपयजलो कित्याक देवान ताका आपोवन व्हेलो. हनोक देवा लागीं प्रीती विश्वासान आसतना जिवोन आसतना तो नपयस जालो. देवान ताका उबारून व्हेलो. आता आमी क्रिस्ताच्या येणान थंय उबारून वचचें जाल्यार आमी देवा थंय मोगान आमी जियेसय. आमेन. हालेलुया. देवाच्या मोगांत वा देवाच्या उतरांत आमी जियेसय. कशें हनोकाक देवान उबारून व्हेलो कित्याक तो देवा थंय एकवटान जियेलो. हांगा बायबल सांगता हनोक देवा लागीं प्रीती विश्वासान जियोन आसतना. कशें जीवन आसतना न्ही. सोरोप येवन बेबदो जावन गम्मत करून व्याभिचार करून जीवन आसतना न्ही. देवा लागीं एकवटान आसतना. ते देखून देवाचे उतार सांगता जोहांच्या वांजलान 15व्या अध्यायान तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो म्हणटा. एक फांटो वाली ते एकवटान रावले करी तो फळ दिवंक शकना. तशेंच तुमी म्हजे थंय एक जावन रावले करीत फळ दिवंक शकना. हालेलुया. हालेलुया. पळय देवाचो सेवक सांगतलो अंजुराचो रूख पालेला पूण तांची फळां नात गे. पूण तो म्हणटा अंजुराचो रूख पालेतनाच ताच्या सांगता फळां येतात गे. पूण रूख मात पालेला पूण फळां दिसनात. हालेलुया. लोक देवा लागीं येता, देवाक आराधन करता, देवाची स्तुती करता, देवाक काणीक दिता, हालेलुया आमेन म्हणटा, प्रेज द लॉर्ड म्हणटा. भायर वचून सोरोय पियेता, सोयी करता, व्यभिचारी करता, गम्मती करता, मजाय करता. कारणां फळां नात. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. रूख पालेला पळोवन तो सोबीत दिसता. ताका बरो पालो आयला पूण त्या पाल्या सांगता कितें ना फळां नात. आमेन. फळां नात, फळां दिसनात. हांगा हनोक देवाच्या मोगांत जियेलो, मोगाच्या विश्वासान जियेलो म्हणटा पळय हनोक देवा लागीं प्रीती विश्वासान जियोन आसतना तो नपयस जालो. कित्याक देवान ताका आपोवन व्हेलो. आमच्या जिवितांत सर्गीच्या राजाक आमी वचचे जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या येणान आमी उबारून वचचे जाल्यार आमी देवाच्या मोगांत एकवटा जाय म्हणजे देवाच्या उतरांत आमी एकवटा जाय. तातूंत म्हणटा पळय सरेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आनी दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता तो बगी. हालेलुया. तसलो मनीस मात्र क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तो उबारून वता. हालेलुया. खोट्याचे बुद्धी प्रमाणे ताणें चलोन वचो, पत्क्याची वाट ताणें धरून वचो, अधर्म्य सांगता बसून वचो. धर्माक विरोध जाल्ल्या संगतींत हांवें बसून वचो. हत्तारा ಒಟ್ಟಿಗೆ हनंदू हांवें जावंक नजो.
आमचे आणि तुमचे एकच हवे म्हणून असो सक्कड देव एकच आम्ही मोगान जे पुरा म्हणून असो देव एकलोच ताजे नाव जेजू क्रिस्त म्हणावे उकलून धरीचे आमच्या बापाच्या मागण्यात आम्ही किती म्हणतो आमच्या बापा सर्गींच्या जसे सर्गीन तसे भूमी तुझे नाव मात्र पवित्र इसाया 8:13 सांगता तू मग पवित्र म्हण मान दिसा हांव तुका आसरो जावन येतलो म्हणटा पेद्रून म्हणे तू क्रिस्त जिवा देवा सोबत त्या दळा जेजू ताका म्हणलो पाताळाचे खंयचे सक तुझ्या जैतरूंक शकची ना हालेलुया जोशुआच्या बुकांत आम्ही पळया 1 अध्याय 7 आणि 8 वाक्य जोशुआक देव कितें म्हणटा पळया दृढ आणि थीर राव आणि म्हज्या सेवका मोइजेन तुका दिल्लें धर्मशास्त्र पाळोवंक सत्राय घे ताचे तावन जावं उजव्याक जावं दाव्याक गुवानाका तेन्ना तूं खंय गेल्यार तुका जैत लाभतलें धर्मशास्त्राचे पुस्तक सदांच तुझ्या वोंटाचेर दवर आता तू बरयल्या ते तुवें सत्रें पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफल जातलें आनी तुका जैत लाभतलें तुज्या तोंडांत पान पराक न्ही बिडी सिगरेट न्ही सोरो न्ही वायट उतरां न्ही खबरो न्ही कोणाचे दुसऱ्यांचे गजाली नाही कोणाचे घरा उजो पडचे सांगती नाही तुझ्या तोंडात कितें दवरीच देवाचे उतार त्या मात सक्सेस जाता त्या खंयचोय खाडो तुझ्या जिवितांत एंट्री मारूंक शकचो ना कित्याक देवाचे उतार उजवाड जावन आसा कितले तुझ्या तोंडात देवाचे उतार तूं उलयताय तितलो उजवाड तुझ्या घरांत तूं पळोवंक शकताय तुझ्या भुरग्यापणांत पळोवंक शकताय तुझ्या जिवितांत तूं पळोवंक शकताय आमीन त्या देखून देव जोशुआक सांगता दृढ आनी थीर राव आनी म्हज्या सेवका मोइजेन तुका दिल्लें धर्मशास्त्र पाळोवंक सत्राय घे ताचे तावन जावं उजव्याक जावं दाव्याक गुवानाका तेन्ना तू खंय गेल्यार तुका जैत लाभतलें खंय वस्तू तुका जैत लाभता कितलो व्हडलो दुश्मन तुज्या मुखार रावूं दी कितलो व्हडलो बिझनेसमॅन तुजे बिझनेस लॉस करूंक पळोवं दी कितली व्हडली माटमात्राची सतत तुका लगड काडूंक पळोवं दी पण तुका खंयचेय बदाक जावचें ना ಯಾವ ಕೇಡು ನಿನಗೆ ಸಂಭವಿಸದು ಉಪದ್ರವು ನಿನ್ನ ಗುಡಾರದ ಬಳಿ ಬಾರದು म्हणटा पण दूर जे कितें तुवें तुज्या तोंडांत देवाचें धर्मशास्त्र हालेलुया तू म्हणटा पळय दृढ राव आनी थीर राव आनी म्हज्या सेवका मोइजेन तुका दिल्लें धर्मशास्त्र पाळोवंक सत्राय घे ताजे तावन जावं उजव्याक जावं दाव्याक गुवानाका तेन्ना तूं खंय गेल्यार तुका जैत लाभतलें खंय वचतो खंयच्या जाग्याक वच कितले व्हडले एंटी क्रायस्ट आसले जाग्याक तूं वच जैत तुका कित्याक तूं कोणाक काणगोन वताय जैत दिल्ल्या देवाच्या उतराक काणगोन तूं वताय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या देखून म्हणटा सरेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता खंयचे खंयचे संतोषचे न्ही विस्की पिवन हांवें संतोष भोगचे न्ही व्याभिचार करून हांवें संतोष भोगचे न्ही फॉरेनचो सोरो पिवन हांवें संतोष भोगचे न्ही
कितें इम्पॉर्टंट बायल्यो संगती कितेंय खावन हांवें संतोष भोगचें न्हय, हांवें संतोष भोगचें देवाच्या उतरांत. ते पुरो हेणें आयलें तेणें वेता. प्रेज द लॉर्ड. कीर्तन 34 5 एक उतार आमी पळया. कीर्तन 37 4 एक उतार पळया. सर्वेस्पर थंय तुजो संतोष सोद, तुजें काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो. सर्वेस्पर थंय तुजो संतोष सोद, तुजें काळीज अत्रेकता तें तुका दितलो. कीर्तन 34 एक उतार पळया. 5 वाक्य. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले, लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची नात. देवाच्या उतराचेर नदर लाया. कितले व्हडले प्रॉब्लेम तुज्या जिवितांत आसूं दी, कितले व्हडले समस्या तुज्या जिवितांत आसूं दी, कितले व्हडले वारे वादळ तुज्या जिवितांत येवं दी, देवाच्या उतराक पळय. ताचेर नदर लाया, तुमचे मुखामळ परजळटले, लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची नात. तुका समस्या आयिल्ल्या वेळार, तुका पीडा आयिल्ल्या वेळार, तुका प्रॉब्लेम आयिल्ल्या वेळार पयलें देव पळय देवाच्या उतराक, मागीर सगळें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो म्हणटा ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले, लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची नात. हे म्हजें उतार न्हय, देवाचें उतार. देवाच्या उतराचेर नदर लाया. कितले व्हडले वारे वादळ आसूं दी, कसलेय समस्या आसूं दी, आज वारे वादळ आयिल्ले कुडले, कश्ट आयिल्ले कुडले, सलवणी आयिल्ले कुडले, पिडाशीड आयिल्ले कुडले, मरण आयिल्ले कुडले, आमी जावचें न्हय. क्रिस्तांव म्हणून नांव आशिल्लो व्यक्ती थंय वता. आवयक लगाड काडूंक, पुताक लगाड काडूंक, आस्त भितर घालूंक, हर एका समस्या खंय वता. आमच्या आश्रमामध्ये व्हडली माय आयल्या, ती म्हणटा म्हाका काडजे म्हणून म्हजी देव मंत्र आयिल्ले हाडन म्हजें बळ विरोवन वचे खातीर तें करता म्हणटा. मिसाक वेता, कुंभारकाण घेता, कुंभार जाता, पुरा करता, पुरे फितीसपणी करता म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. पण बायबल कितें सांगता, ताचेर नदर लाया. आज आमची नदर खंयच्या खंयच्या जाग्यार आमी घालता. खंयचेय प्रॉब्लेम आयले जाल्यार म्हाका माट केला, खंयचेय समस्या आयल्यो म्हाका माट केला, हेंच आमची चिंता. गणन बुकांत 23 सांगता, इस्रायल परजेक खंयचेय माट मंत्र लागना. आमेन. हालेलुया. कित्याक सगळ्या सैतानाचें बळ, सगळ्या पथकाचें बळ क्रिस्तान ताच्या क्रुसा मारिपात, ताच्या रक्ता मारिपात ताजें आमकां सडवण केला. सैतानाच्या पेंकटाचें बळ देवान तें मोड उडयलें क्रिस्ता मारिपात. आतां हांवें सैतानाक सांगचें हांव कोण म्हूण क्रिस्ता मारिपात. हांव क्रिस्ता मारिपात कोण जावन आसा, क्रिस्ताच्या रक्ता मारिपात हांव कोण जावन आसा. कसले पवित्रपण, कसले भगवंतपण, कसले नितीवंतपण देवान क्रिस्ता मारिपात म्हाका दिला. त्या देखून मोरी म्हणटा, म्हजो पूत कितें सांगता तें तुमी करा.
म्हज्या पुताक तुम्ही सत म्हणटा, ताणें कितें केलां तुमचे पळय ताका सत म्हणटा, म्हाका न्हय. ताणें वरयलें रक्ता मरीपात कितें केलां, ताच्या ताणें रक्ता मरीपात 4 तळयेता देवान हर एक शिरात तो पुसून काडला. हे तुज्या तोंडान दवर. त्या तुका म्हणटा कीर्तनकार, सरेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा तो बगे. तेका खोट्याच्या बदी प्रमाणे चलनाका. खरे प्रॉब्लेम आयले, कोणे कितें आयले, म्हाका माट केला, हें केला म्हण नाका. देवान क्रिस्त मरीपात म्हाका सोडयलां. क्रिस्ताच्या रक्ता मरीपात हांव पवित्र जावन आसा, भगेवन जावन आसा, नितीवान जावन आसा म्हूण सांग. प्रेज द लॉर्ड. त्या जाल्यार कितें मेळटा तो वळत्या उदका देगे लायिल्ल्या रुखा बरी, जो आपल्या कळार फळ दिता, ताची पानां केदी सुभावानात, जे सगळें करता तो सफळ जाता. देवान क्रिस्त मरीपात कितें केलां तें हांवें उखलून धरचें. देवान जेजू क्रिस्त मरीपात कितें आमच्या हर एकल्या बसत केलां तें हांवें हर एका घडीत आनी देवाक सांगचें, सैतानाक सांगचें. त्या जाल्यार आमी देवाची महिमा पळोवंक शकता. एक घडी परतीं घालया. बाबा तुवें उलयल्ल्या हर एका उतरा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तूं उलयलय बापा. आज उलयलें उतार कितले जाणांनी आयकलां गे, तांकां तूं ब्लेस कर. ते उतार तांकां ब्लेस करून दी आयकल्ल्यांक. तांच्या जिवितांत आयिल्लो काळोख नपय जावं दे. तांचें घर उजवाड जावं दे. तांच्या घरांत समाधान येवं दे. तांची पिडा शिडा गोड जावं दे. कीर्तन 20 सांगल्या प्रकार आपले उतार धाडून तांकां गोड केल्ले आसा. उतराची सकत तांच्या माथ्याचा केस ताण पांयाची नाक्षी पर्यंत वळोवन दी बापा. टोटल हिलिंग, टोटल डेलिव्हरन्स सगळ्यांकी अजाप जावच्या रितीन सुपरनॅचरल थिंग्स तांच्या जिवितांत तुझे उतार करून दिवन मागता. हे प्रार्थना करता तुझे एकल्याच पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. ह्या उतरा मरीपात देव तुमचेर आशीर्वाद घालो.